एअरपोर्टचो इन्सिडेंट हांव तुका पुलीस कंप्लेनूय शेअर करता. पयर कितें जालें की कोण तरी म्हजी इमेज घातली फेसबुकार आनी ग्रुपांनी सर्क्युलेट केले की हांव खंय काँग्रेस पार्टीचे ब्लॉकाक विकते घेता, पयशे दाखयले इतले, आनी तांकां मागीर अमित शहाक बाय बाय म्हणटा, असो एक सर्क्युलेशन केलें. सो हांवें सीएमाक म्हटलें की असली गोष्टी जर जाता पळय, निलेश काब्राल हो मनीसूच, निलेश काब्राल लोकांनी आमदार केला आनी निलेश काब्रालाचें एक तत्व आसा आनी अस्तित्व आसा, आनी हे अस्तित्वा खातीर हांवें सीएमान सांगलें बाबा हांवें कितें करपाचें, ह्यो गोश्टी कितें. सीएमान म्हाका सांगलें तूं कंप्लेन कर, आनी म्हजे कडेन आसा. सो हांवें स्वता कोणाक व्हरोना, सरपंचाक व्हरोना, कोणाक व्हरोना, कोण कार्यकर्ते व्हरोना, स्वता वचोन पयर कंप्लेन केली पुलीस स्टेशनार, म्हजी कंप्लेन बरोवन दिली, इनवायट केलें आनी सांगलें म्हाका हे जे सर्क्युलेट जाता कित्याक आतां टॅक्नॉलॉजी चेंज जाल्ली आहा, कोण जो घालता तो आयडेंटिफाय करूंक मेवता रे, तुमकांय खबर आहा रिपोर्टर बांग. सो हांवें तांकां सांगलें की म्हाका हो मनीस जो आसा हो कोणें घातला ते आयडेंटिफाय कर, आनी जे म्हाका ग्रुपांनी म्हाका फॉरवर्ड केले आनी प्रिंट काडले, 3-4 प्रिंट काडले आनी म्हजे कंप्लेनी लावन दिले. आनी लावन दितरी म्हाका दिसता पुलिसान आपल्याक इन्व्हेस्टिगेशन करपाक जाय. हांवें क्रायम ब्रांचाकूय दिला, सॉरी सायबर क्रायमाकूय दिला रायबंदर. सो तेणी इन्क्वायरी करपाक जाय आनी इन्क्वायरी करून जो कोणें घातला तेजेर म्हजे व्हॅल्यू आसा पळय, म्हाका म्हजो व्हॅल्यू खबर आहा, म्हजे रिटर्न फायल करता, म्हणजे सगळे गोश्टी आहा. हांव तेजेर डिफेमेशन सूट 100 or 80 crores घातलो. हेका लागून म्हाका जो कोणें घातला पळय ते इम्पॉर्टंट न्ही. पुलीस इन्व्हेस्टिगेशन करून आमकां दितलो रिपोर्ट की ही फायल हांवें कंप्लेन केला अननोन पर्सनाचेर केला, पण हांवें कोणें नांव दिवना. तितू भितर जर थोडे जे अशें तुवें सांगलें ते भशेन की खंय तरी 2 ग्रुप जाता, हे आमी केन्ना ग्रुप करूंक ना. भारतीय जनता पार्टीचो कार्यकर्तो म्हणून आमी सगळे काम करता, आमी कोणाकूच पयस करूना. आनी थोडे जे तुमी म्हणटा बी पयस जाले ते स्वता पयस जाले फॉर मॅलिफायड इंटेन्शन्स. आनी हे जे थोडे आशिल्ले आमच्या वांगडा काम करताले, म्हजे कडेन फोटो आसा जाल्यार तुमकां शेअर करता. इतले वर्सां 10 वर्सां 11 वर्सां 9 वर्सां जेन्ना आमच्या वांगडा काम करताले सडनली थोड्यो गोश्टी जाता हितू भितर. आमी भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते, भारतीय जनता पार्टी टिकेट डिसायड करतलो पार्लिमेंटरी कमिटी कोणाक दिवपाक, आनी आमी पळयलें. आमी 15 वर्सां आतां 14 वर्सां आमी काम करता आनी ते काम करीत रावतले आनी भारतीय जनता पार्टी खातीर काम करता. म्हणजे पळय सेक्शन 356 BNS म्हणल्यार कितें, सेक्शन 350 हांव निलेश काब्राल, हांवें म्हज्या लेटरीचे आमदार लेटर करूंक ना. हांवें पळय प्लेन पेपर निलेश काब्राल हाऊस नंबर घातलो आनी हांवें कंप्लेन केला. सो हेजें कारण कितें, हांव कोणाक लोकांक व्हरना, सरपंचाक व्हरना, कोणाक व्हरना, कारण कितें तें दुसरे भशेन जाता. सो म्हजें अस्तित्व आसा, हांव निलेश काब्रालाक कितें तरी आसा. निलेश काब्राल हो कुडचड्यार आमदार जरी जालो तर निलेश काब्राल खंय तरी एक बाबा बिझनेस करता, कितें तरी करता स्वता खातीर, आनी जेन्ना असली गोश्टी करता तर म्हजी इमेज काय जाता. सो हे सेक्शन BNS 350 BNS म्हणल्यार डिफेमेशन, आनी हेंचेर म्हाका जो मनीस दितलो तेजेर हांव केस घालतलो खंय कोर्टाक फॉर रिकवरी ऑफ म्हणजे CA चार्टर्ड अकाउंटंट करून दितलो कितले डिफेमेशन जालां, म्हणजे कितले म्हाका लुकसाण जालें इमेज, आनी ते कितें 70 crores 80 crores 100 crores 50 crores तो CA दितलो आनी हांव तेजी केस फायल करता आनी कंप्लेन करता. तुम्ही पळयतात GNH.